हॉस्पिटल पाहणी केल्यात सगळे ऑफिसर कसो कितें आक्रोश आवाज करचो पडलो कारण जे तुवें हॉस्पिटल हे जे जावन आसा एक आरोग्याशी निगडीत परतून परतून वारंवार आमी म्हणटा की हे हॉस्पिटल जावचें आनी पेडणेकारांक न्याय मेळचो. आतां जावचें म्हणजे कशें जावचें तितून भितर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसात जे कितें डॉक्टर्स येवपाक जाय जे GMC जे लिंक म्हणून आमचो एक आंदोलन आमी उबारलेलें त्या आंदोलनान म्हाका दिसता गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान तशेंच आरोग्य मंत्र्यान विचार करून तशेंच नो डावट आमचे मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हेंचो सुद्दां प्रयत्न आनी सगळीं जे पेडणेकार एकजूट जावन आमी आयज हे आमचें जें आंदोलन जे GMC लिंक जावचें तुवें हॉस्पिटल हें एक आसलें तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर भितर जाय त्या पद्दतीन आसचो जो GMCन डॉक्टर्स येतले त्या पद्दतीन हांगासर ते डॉक्टर्स हांगा येवन लोकांची सेवा करची हे एक आमची मागणी आसली. तसोच तिसरो एक विशय जावन आसलो जो नोकरी विशय जे स्थानीक जे पेडणेकारांक थंय नोकऱ्यांक प्राधान्य दिवचो हो एक आमचो विशय आसलो. सो त्याच पद्दतीन आमचे काही जे तुवें हॉस्पिटल कृती समिती एक आसा तशेंच नवी एक पेडणे नागरीक समिती आसा हे विविध जे समिती आसा तेंचो लक्ष एकूच आसा की हे तुवें हॉस्पिटल GMC लिंक जावचें आनी जे GMCन फॅसिलिटीज आसा ते हांगा पावचे. सो त्याच पद्दतीन आयज एक जॉयंट इन्स्पेक्शन आसलेलें हेल्थ ऑफिसर येयल्ले काही डायरेक्टर ऑफ हेल्थांतले एक ऑफिसर्स येयल्ले हांगाले HOs आसले तशेंच आमचे स्थानीक पेडणेकार आसलेले आनी आयज आमकां खूश भोगता की जे सगळे पेडण्यातले जे आपल्या पॉलिटिकल करियरानूय सुद्दां आपले बरें काम करतात आनी ह्या तुवें हॉस्पिटल जावपाक लागून सुद्दां पोट तितकी हांगा येयल्ले आसात आनी म्हाका स्वता हांव तुमकां एक सांगूं इच्छिता की माननीय आमदार जीत आरोलकर हेंच्यांनी म्हाका एक मॅसेज घातलेली की आयज ऑफिसर्स येवपाचे आसात सो तूं बी येवचो ह्या इन्स्पेक्शनाक आनी तुजे कितें व्ह्यूज आसात ते पळोवन घेवचे म्हणून. सो त्याच पद्दतीन आयज हांगा येयला हांव आनी म्हाज्या बरोबर आमचे लिडर राजन बाब आसात तशेंच इतर आमचे पेडणेकार आसात आनी आयच्या ह्या इन्स्पेक्शनाक आमी पळोवपाक गेल्यार की एक 13 OPD ते ओपनिंग करतात येता त्या 2 तारखेक. तशेंच इन्स्पेक्शनाच्या वेळार आमकां एक निदर्शनान येयलें की जी कॅज्युअलिटी आसा ती कॅज्युअलिटी ओपनिंग त्या दिसा जायना. सो एक खंय तरी एक शंका आमच्या जे जितले इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आमचे स्थानीक हांगाले की कॅज्युअलिटीज जर ना जाल्यार कितें फायदो आसा ओपनिंग करपाक. सो तेचेर आमी जे HOs आसले तेंचे कडेन उलयले आमी हेल्थ ऑफिसर आसले तेंचे कडेन उलयला पण तेंच्यांनी एक एश्युरन्स दिलो की जे कॅज्युअलिटी आसा ती एका म्हयन्याभरा भितर आमी ती सद्या एट मुवमेंट एट टेम्पररी बेजीस आमची ती आदली CSC आसा थंयसर कॅज्युअलिटी आसतली पण एका म्हयन्या भितर आमी ते हांगा हाडटा शिफ्ट करता. सो फेज वायज आमी हे कंप्लीट करता. सो म्हाका दिसता सरकारान जो एक निर्णय घेतलो जे आमी आंदोलन उबारलेले GMC लिंक जावपाक ते एक तेंच्यांनी एक नोटिफिकेशन काडून GMC लिंक हे तेंच्यांनी एक नोटिफिकेशन काडून तुवें हॉस्पिटल आमकां खरोखरच पेडणेकारांक एक न्याय दिल्लो आसा आनी एक मोठी आनी गरजेची गोश्ट आसा आनी तो एक डॉक्युमेंटेशनाक लागून आमी म्हाका दिसता 2012च्यान टील 2026 पर्यंत आमी वाट पळयताले. सो ही एक आमचे जे मागणी आसा ती परिपूर्ण जाल्लेली आसा. त्याच पद्दतीन आयज जी कॅज्युअलिटी आसा ती आयज सगळ्यांच्या मनान एकूच शंका आसली ती कॅज्युअलिटी ना जाल्यार कितें फायदो ओपनिंग करून. सो म्हाका दिसता म्हाजे वैयक्तीक जे व्ह्यूज आनी काही जे आमचे जे जाणकार व्यक्ती आसा तेंच्या मनान असे विचार जाले की जेन्ना आमी एक डायलिसीस युनीट केला आयज त्या डायलिसीस युनिटाचो खरोखरच पुरेपूर उपयोग जाता जे पेशंट आसात तांकां खरोखरच तेचो फायदो जाल्लो आसा आनी आयज जर आमी ते 13 जर OPD जर हांगा ओपनिंग करीत जाल्यार निश्चितच आमच्या पेडणेकारांकूच तेचो फायदो जातलो. आतां प्रश्न उरलो कॅज्युअलिटीचो जाल्यार हांव तुमच्या प्रसार माध्यमांतसून हांव स्वता हो जे विशय जावन आसा हो माननीय आमदार जीत आरोलकर हेंच्या पर्यंत पावयल्लो आसा की कॅज्युअलिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कारण कॅज्युअलिटी आमी कित्याक म्हणटा जेन्ना कसलो इमर्जन्सी आसता एक्सिडंट आसता हार्ट अटॅक आसता किंवा आमचे पेडणे तालुका जो एक जावन आसा शेतकरी वर्ग जाय ते शेतकरी आसतात खंय सोरोप चावता पॉयझनस आसतात तेन्ना इमर्जन्सी आमी हाडटात त्या टायमार जर हांगा जर ट्रिटमेंट जर जायना आनी त्या टायमार जर हांगा कॅज्युअलिटी ह्या हॉस्पिटलान ना जाल्यार खुबशे प्रॉब्लम जावं शकता आमकां. सो तेचो सेम जातलो येर म्हाज्या मागले म्हणटात तशें आसले तशें परत GMCन वचचें पडटलें. पण तेचेर आमच्या आमदार साहेबानूय हेच सांगलेलें आसा की जे कॅज्युअलिटी आसा ती म्हयन्याभरा भितर जातले म्हणून. सो आमकां हो एक स्टेटमेंट एक जबाबदार व्यक्ती जो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस किंवा आरोग्य मंत्र्यान
किंवा मुख्यमंत्र्याक किंवा एक्झॅक्ट जो आमकां टायम जो आसा पळय तो आमकां कळपाची गरज आसा. कारण आमी हे हॉस्पिटल 2 तारखेक ओपनिंग करपाक म्हाका दिसता मेजॉरिटी जे हांगा आसा पळय तेंच्यांनी कांयच कोणाचो आक्षेप ना. कारण हें हॉस्पिटल एकदां सुरू जावचें म्हणून एक सगळ्या पेडणेकारांची एक कळकणीची विनंती आसली आनी ते सुरू जाता खुबश्या लोकांक मातसो एक उमेदीची गोष्ट आसा. कारण हें हॉस्पिटल हें जाणा आरोग्याशी निगडीत आसा आनी ते जर 2 तारखेक हे ओपनिंग जाता एक बरी गोष्ट आसा पेडणेकारांक लागून. आनी जर सुविधा जे आसात पळय सगळे जे स्टेप बाय स्टेप म्हणटात तशे फेस वायज जर आमकां मेळटात जाल्यार आमकां कांय प्रॉब्लम ना भितर. पण जे हे 13 OPDs आसात ते 13 OPD बरोबर ते कॅज्युअलिटी सुद्दां ओपनिंग त्याच बरोबर जर जाल्ली जाल्यार आमकां तितली एक बरी उमेदीची गोष्ट आसली आनी बरें आमच्या पेडणेकारांक बरो तेचो न्याय मेळूं शकता किंवा तांकां फॅसिलिटीज मेळूं शकता आसली. पण हेचेरय सुद्दां एचओन इवन ऑनरेबल MLA अजीत आरोकर हेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्ले आसा की येता ते एका म्हयन्या भितर ते कॅज्युअलिटी आमी ओपनिंग करता थंयसर म्हणून. सो आयज ह्या तुमच्या प्रसार माध्यमांतसून परत एकदां सांगूं इच्छिता आमच्या पेडणेकारांक सगळ्यांक आंदोलन जें आमी जें उबारल्यात ऑलमोस्ट आमचे जे कितें मागणे आसले ते सगळे सक्सेसफुली जाल्लेले आसात. फक्त जे पेडणेकारांक जे नोकऱ्यो जाय सो त्या नोकऱ्यांक लागून आमचे माननीय आमदार जीत आरोलकर तशेंच पेडणेचे आमदार आमचे आल्लेकर सर किंवा आमचे जे काही जे आता जे हे आमचे आंदोलन करपी आमचे नागरीक समिती आसा तेंच्यांनी पुढाकार घेवचो. आमी तेंच्या बरोबर आसात. ही आमचो जो इश्यू आसा रिगार्डींग नोकऱ्यां बद्दल आमी सगळे मेळून एक आरोग्य मंत्र्याक किंवा मुख्यमंत्र्याक ही आमची जी एक कळकळ आसा ते भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळच्यो. सो आमी एक डेलिगेशन घेवन आमी वयतले आमची सगळी टीम मेळून आनी हे नोकरी आमच्या प्रायोरिटी बेजीस आमच्या पेडणेकारांक हांगा दिवचे इतली ही मागणी करता. आनी ह्या येता त्या 2 तारखेक जे ऑफिस आमचे हॉस्पिटल ओपनिंग आसा सो म्हाज्या तर्फे किंवा आमचे जे काही जे हांगाले जे वेल विशर्स आसा तांकां कांय ऑब्जेक्शन ना ह्या गोष्टीक प्रोवायडेड जे कॅज्युअलिटी आसा पळय तेंचे एक्झॅक्ट डेट आनी टायम किंवा एका म्हयन्या भितर दिता हे तेंच्यांनी सांगचें. म्हणजे आज पत्रकार भावांक पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा कित्याक ह्या ज्या वाट्यात स्पेशली हे आमचे हंगर स्ट्रायक जालो तितून खरो म्हणजे व्हड्या प्रमाणात वांटो घेतलो आमच्या पत्रकार भावांनी. तशेंच कृती समितीचें हांव आयज अभिनंदन करता आनी तांकां मना पासून अभिनंदन करपाचें कित्याक तेंच्यांनी सातत्यान आपल्या परीने चालू दवरलें. आनी सगळ्यात व्हडलें जर एक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा तर आयज जी आमचे मशाल मिरवणुकीक जे आमचे सगळे पेडणेकार जमलेले म्हाका दिसता प्रत्येक गांवांसून मनीस येयलेले आसात आनी तेंच्या ह्या सगळ्यांच्या श्रेयामुळे आयज आमकां खंय तरी पेडण्यान आमकां तुवें GMC लिंक हॉस्पिटल मेळटा. खरेंच सगळ्या म्हज्या पेडणेकारांक हांव धन्यवाद म्हणटा मना पासून मना काळजांसून. पूण तशेंच आमच्या CMाक आतां आयज कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ताणें आमच्या पेडण्यान 2 तारखेक सुरू करता म्हूण सांगला. खरी ही आनंदाची गोष्ट आसा. पण ही जेन्ना सुरू करता म्हाका खबर आसा बरेच त्रास आसतले वेळ आसतलो पूण जे तुमी OPD सुरू करतात ही वेलकम आसा प्रश्नच ना. कॅज्युअलिटी इज अ मॅन्डेटरी आसा कित्याक तेच्या शिवाय कांय चलचें ना. ते म्हाका तीसो बेगिनात बेगीन तुमी चालू करतले अशी आशा धरता. पूण स्पेशली जे एम्प्लॉयमेंट आसात आमचे तेचेर आमचे पेडण्याचे लोक कशे मॅक्झिमम रावतले हेचेर मातशी सरकारान काळजी घेवपाची गरज आसा. खरें म्हणजे कितें आसा दर फावटी हॉस्पिटलान गेले काय आमकां पर्टिक्युलर एरियांतलेच लोक दिसतात. ते हे फावटी म्हाजे CMाक आनी आमच्या स्पेशली हेल्थ मिनिस्टराक एक गाराणें आसा पेडणेकाराच्या वतीन की ह्या हॉस्पिटलान जाता तितले पेडण्याचे लोक आसचे आनी त्याच्यासाठी स्पेशली आमचो जो आमदार आसा जीत बाब म्हणजे हेचो मांद्र्याचो तसोच आमचो पेडण्याचो हेणी लक्ष घालून हे मॅक्झिमम लोक पेडण्याचे लागचे हेचेर लक्ष घालचे. खरें म्हणजे आयज जिताकय खरें कॉंग्रेच्युलेट करपा जाय. ताणें आपल्या कश्टाने हे आपलें सुरू करून आयज खंय तरी तडीस येयलेले आसात. पण हे करतना सगळ्यात व्हडले जे श्रेय वयता ते आमच्या लक्ष्मीकांत सरांचे त्यांचे अथक श्रमामुळे खंय तरी त्या टायमार त्यांनी हे घेतले त्याची आयज स्वप्नपूर्ती जाता म्हणून तेंचो सुद्धा उगडास करपाची गरज आसा. खरें म्हणजे ते 2 तारखेक जेन्ना ह्यो प्रोग्राम जातलो तांकां खरें म्हणजे सन्मानीत सो करचें अशें म्हाका दिसता कित्याक तेंच्यामुळे आमच्या येणाऱ्या पिढीसाठी पेडणेकारांसाठी खंय तरी एक बरें हॉस्पिटल मेळटलें ते सो GMC लिंक म्हणून तांकां हांव धन्यवाद दिता. तशेंच आयज एक वायट दिसता खूब म्हणजे कितें आमचो पेडण्याचो आमदार ह्यो केन्ना ह्या खंयच्या हंगर स्ट्रायकाक दिसूंक ना मशाल मिरवणुकीक दिसून तेन्ना आवाज काडटना दिसूंक ना. हे आमचें दुर्भाग्य आहा स्पेशली पेडण्याच्या मतदारसंघातून. खरेंच आमी कितले अभागी आसात हेणी हांव
त्याचे जे जागा आसा ती जितान भरून काडलेली आसा, तशेंच आमच्या सीएमान पालकमंत्री ह्या नात्यान भरून दिल्या म्हणून तांकां हांव धन्यवाद दिता. देव बरें करूं. जीवन हे सदांच संघर्शमय आसा. ताजें ज्वलंत उदाहरण म्हणजे आयज 2 तारखेर गोंय राज्य सरकारान घोशणा केल्या की 17 OPD स्टार्ट करतले म्हणून. आणि आयज ताजी पाहणी असली. पेडणे तालुका नागरीक समितीच्या वतीन पत्रव्यवहार जालो. तुयें कृती समितीच्या वतीन येदो व्हडलो मशाल मिरवणूक जाली. आणि हांव पयल्या सुवातेर पेडणेच्या लोकांक ज्यांच्यांनी ह्या संघर्शांत भाग घेतलो आणि ह्या संघर्शाचो आउटकम म्हणजे सरकाराक अधिकृतरित्या जाहीर करचें पडलें की बाबा हे हॉस्पिटल आहा तें लिंक आसा म्हणून. आमकां खबर आसा की पार्सेकर सराचें स्वप्न GMC लिंक हॉस्पिटल आणि त्या स्वप्नाची पूर्तता ह्या येद्या व्हडल्या इमारतीन जाली. आणि ताजे खातीरूय संघर्श करचो पडलो पेडणेकारांनी. हे दुर्दैव म्हणटा हांव सरकाराचें आनी आमचेंय बी. पूण बरे गजाल देर आय दुरुस्त म्हणूं येता. दुसरी गजाल हे पाहणी करत आसतना आमकां थोड्योश्यो गजाली निदर्शनाक आयल्यो. ते म्हटल्यार ऑफिसरांनी सांगलें की 17 OPD स्टार्ट जातले म्हणून. पूण म्हाका एक क्वेश्चन सरकारा कडेन की हांगा ज्युनियर रेजिडेंट डॉक्टर येतले काय सिनियर रेजिडेंट येतले. जर ज्युनियर रेजिडेंट डॉक्टर हांगा येतले OPD आणि OPD हा स्पेशलायज OPD आसा. तातूंत गायनॅक आसा, पिडिएट्रीक आसा, मागीर तुजे हार्टाचे हे आसतले. हे सगळे OPD तज्ञ डॉक्टर जाय. तांकां ज्युनियर जर धाडले जाल्यार कन्सल्टेशनाकूय टायम वयतलो. दुसरी गजाल एमर्जन्सी वॉर्ड आसा, कॅज्युअलिटी वॉर्ड तो खंय आनी 1.5 म्हयन्यांनी स्टार्ट करतले. तिसरी गजाल जी फार्मसी आसा ती फार्मसी CSCच्यान हांगा शिफ्ट करतले. पूण एकंदरीत हे सगळो जो वेव्हार आसा हे सगळे वेव्हाराचेर प्रश्नचिन्ह येता. पूण तरी आसून ह्यो प्रश्नचिन्ह आसा हेजे उत्तर सरकारान दिवचें. आणि ही जी OPD आसा ही OPD बरे डॉक्टर घालून हांगा स्टार्ट करची. हे सरकाराचे आमी स्वागत करता, पेडणेकारांचें अभिनंदन करता. आणि एक गजाल निदर्शनाक हाडूंक सोदता की ज्या वेळाचेर आमी पाहणी करत आसतना ह्या हॉस्पिटलाची थोडीशे फर्निचर आसा ते खंय तरी वाळटी लागूनय पिड्यार जाल्ले आसा. सो ताजेरूय बारीक लक्ष घालचो. हांगा लोकांची बसपाची विसपाची सगळी वेवस्था करची. आणि मेन प्रामुख्यान गजाल आसा मोपा एअरपोर्ट आयिल्लो. मोपा एअरपोर्ट येवपाकूय जाय म्हणून पेडणेकार फुडें आसले. मोपा एअरपोर्टान नोकऱ्यो मेळोंक जाय म्हणून आयज मेरेन संघर्श चालू आसा. टॅक्सींक थंयसर एम्प्लॉयमेंट जाय म्हणून संघर्श चालू आसा. आयुष हॉस्पिटलानूय नोकऱ्यो जाय म्हणून संघर्श चालू आसा. तसो संघर्श हय करूंक जायना म्हणूनय पेडणे तालुक्याक नागरीक समितीच्या वतीन एक कमिटी हांगा स्थापन करता. आणि सरकाराक आमी अशें भितर डिस्कशनाक गेले अजून डिसिजन जावंक ना की सरकाराक आमी ज्यो रिक्रुटमेंट हांगा जाय ते रिक्रुटमेंटाची डेटा जी आसा ही आमी पुरोवंक शकता. अशेंय सुद्दां आमी प्रोविजन आमी सरकाराक हातभार लावच्या खातीर आमी प्रयत्न करता. मागता मुख्यमंत्र्या कडेन आनी हेल्थ मिनिस्टरा कडेन ज्या पद्दतीन दोनूय मंत्र्यांनी आपापल्या मतदारसंघाचो विचार करून एम्प्लॉयमेंट थंयसर दिल्ले आसा तेच प्रमाणे पेडणे तालुक्याच्या युवा भुरग्यांक तेच पद्दतीन हांगा स्थानिकांक पयले प्राधान्य दिवचें हीच आमची मागणी आसा. आणि शेवटी पार्सेकर सरांचे हांव धन्यवाद करता. एक ज्वलंत उदाहरण आयज पार्सेकर सराच्या नांवान पेडणे म्हालांक मेळ्ळा. जो व्यक्ती ह्याच भुमीन जन्मलो आणि ताजें स्वप्न कितें आहा तेणें कशें घडोवन केलें तो पेडणेकारूच करूं शकता. भायल्या लोकांक हाची तळमळ नासतली. इतकेच सांगून हांव 2 शब्द काबार करता. थँक्यू. प्रथम हांव सरांनी सांगल्याचे सगळ्यांचे कॉंग्रॅच्युलेट करता. आमचे पार्सेकर सर पयलीं तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन करता कित्याक त्यांनी सुरवात केली म्हणून आयज हें हॉस्पिटल आमकां पळोवंक मेळ्ळें. तशेंच आमचे आतांचे आमदार जी तारोलकर सर तांकांय कॉंग्रॅच्युलेट करता. आमचे CM सर प्रमोद सावंतजी तांकांय कॉंग्रॅच्युलेट करता. आणि सगळ्यान व्हडलें कॉंग्रॅच्युलेशन म्हाजें ते PTNS ग्रुपाक आमच्या की तेंच्यांनी ही जी 12-13 वर्सांची चळवळ चालू केल्या त्याच्या शिवाय हे आयज 2 तारखेचें इनॉग्रेशन आसा ते पॉसिबल जावचेंच नासलें. सो म्हाजें सर्वप्रथम व्हडलें कॉंग्रॅच्युलेशन आमच्या PTNS ग्रुपाक. तर म्हाका आतां एकूच हांगा मेन पॉयंट सांगपाचो आसा तो आमच्या नोकऱ्यां बद्दल रिक्रुटमेंट. कित्याक हांव पेडणे तालुक्यान आतां गेली 20 वर्सां लग्न जावन हांगा येयलां. हांव पळयतां की येदे व्हडले 2 प्रोजेक्ट येयले. मोपा एअरपोर्ट आसूं, आयुष हॉस्पिटल आसूं. पूण आमच्या पेडण्यांतल्या लोकांक हांगा जॉब मेळ्ळे म्हाका कांय दिसना. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा आमच्या CM सरा कडेन की ह्या फावटी तरी रिक्रुटमेंट प्रोसिजर जो आसा तो खूब तेंच्यांनी फेर दवरचो आणि मॅक्झिमम जे 80% जॉब्स आसा ते आमच्या पेडण्यांतल्या लोकांक दिवचे अशी म्हाजी तेंच्या कडेन रिक्वेस्ट आसा.
नाल्यार कित्याक हे जे प्रोजेक्ट तुम्ही आमच्या पेडण्यान घालतात पूण पेडण्याच्या लोकांक तुम्ही त्याचो कांयच फायदो करून दिनात. आतां हांवें अशें आयकलां की आतां व्हडलो कसिनो जावपाचो आसा. आतां हे कसिनो सारखे प्रोजेक्ट जर तुम्ही पेडण्यान हाडले तर फुडें आमच्या फुडल्या पिढीची दुर्दशा जातली हे आमकां आमच्या दोळ्यांनी आमकां पळोवचें पडटलें. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा सरा कडेन की ह्या फावटी तरी हो प्रोजेक्टाक तरी आमची निराशा तुम्ही करूं नाकात. जो रिक्रुटमेंट प्रोसिजर आसा तो सामको फेर दवरून एटलीस्ट 80% जॉब तरी तुम्ही आमच्या पेडण्याच्या लोकांक दिवचे हे इतलीच म्हजी विनंती आसा. थँक्यू. म्हणटा अर्धवट स्थितीत आता हॉस्पिटल हे 2 तारीख सुरू जाता, कितें म्हणणें तुमचें? नमस्कार. तर आयज आमचे हांगा इन्स्पेक्शन आसलें, ताका लागून आमी आयज हांगासर सगळीं जमलेली आसली. अशें आयकोंक येयलें की जे 2 तारखेक जे इनॉग्रेशन करपाचें आसा तें खंय तरी अशें आमी आडावपाचें, कितें उपोशण करपाचें, आनीक कितें करपाचें. हांव कितें म्हणटा, पयलीं 2 तारखेक इनॉग्रेशन जावनी, स्टार्ट जावनी, जेन्ना आमी भितून वयतलीं तेन्ना आमकां कळटलें न्हू फुडें कितें आसा कितें ना तें कळटलें. आमी इतले पाश्यास काडल्यात, आनीक थोडे दीस पाश्यास काडया. जशें आतां आमचे जीत भाई जितले धडपडटात आमच्या लोकां खातीर तशें आमी तेंच्या वांगडा रावया न्हू अशें हांव म्हणटा. थँक्यू. प्रणव परब हांगासर जे इन्फ्रास्ट्रक्चराचे आमी पेशंटाची कमिटी काडल्या पळय तो आमी इंटेन्शन आमचें आसा कमिटीचें की पेशंटांक फायदो जावचो, पेडणेकारांक ह्या हॉस्पिटलाचो फायदो जावचो आनी जाता तितल्या बेगीन फूल सर्विसीस चालू जावच्यो हांगासर हेच्या खातीर जी कमिटी काडलेली आसा ताचो हांव अध्यक्ष आसा. आयज हांगासर आमी एक लेटर केल्लें, आमी एक डिमांड केल्लो गव्हर्मेंटा कडेन की GSIDCचे आनी हेल्थाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह येवन हांगासर आमकां एक क्लॅरिटी दिवची की हांगासर एक्झॅक्टली 2 तारखेक कितें जातलें आनी केन्ना मेरेन बाकी सगळे OPDs सगळें चालू जातलें हेजेर. आनी तेंच्यांनी आयज हांगासर येवन आमकां जें दाखयल्लें आसा तेजे वयल्यान कळटा की 2 तारखेक फक्त 13 OPDs स्टार्ट जाता हांगासर आनी कॅज्युअलिटी हांगासर जायना 13 तारखेक. सो आमी एक डिमांड केला की कॅज्युअलिटी जी आसा ती सामकी गरजेची आसा. हांगासर जर OPDन कोण तरी पेशंट येयलो आनी ताका समज एडमीट करचो पडलो जाल्यार त्या कॅज्युअलिटीन थंयसर जागो आसपाक जाय. सो आमी एक डिमांड केला आतां हांगासर की थंयसर OPD चालू जावची, OPD वांगडा कॅज्युअलिटी चालू जावची आनी तेन्ना आमकां त्या ऑफिसरांनी टायम सांगलो की 1.5 म्हयनो लागतलो, एटलिस्ट 1.5 म्हयनो. आमी जाता जाल्यार बेगीन करपाक ट्राय करतले. सो आमचो एकूच डिमांड आसा की कॅज्युअलिटी म्हणटा ती बेगिनात बेगीन चालू जावंक जाय. कॅज्युअलिटी जर थंय ना जाल्यार हॉस्पिटल OPDन येवन वयतले परत फुडें तांकां वयरूच धाडचें पडलें, वयल्याच हॉस्पिटलांत तांकां धाडचें पडलें पेशंटांक. सो तेज्या खातीर मागता की कॅज्युअलिटी बेगीन चालू करची. इनॉग्रेशनाचें पळय, इनॉग्रेशनाचें व्हडलेशें ना. इनॉग्रेशन केलें ऑफिशियली अनऑफिशियली आमकां कांय तेच्या बद्दल हें ना. इनॉग्रेशनाचें इनॉग्रेशन जातलें तेच्या पेक्षा तुमी हांगासर सगळे OPDs चालू करा, डायरेक्टली डॉक्टरांक हाडा. बरी गोष्ट आसा की सरकारान आमचें आयकलें आनी हांगासर मनीस येयले आनी एटलिस्ट आमचे कडेन एक इंटरेक्शन जालें आमचें हेल्थाच्या ऑफिसरा वांगडा, GSIDCच्या ऑफिसरा वांगडा एक इंटरेक्शन जालें. सो लोकांचो एक हें आसा हांगासर कितें तरी एक रिप्रेझेंट करता एक ग्रूप म्हणून हांगासर एटलिस्ट ते तितलें तरी आसा. सो फुडें आमी जे लोकांक दिवपाक सोदता आमची सर्वीस जी आमी फुडें लोकां खातीर हांगासर करपाक सोदता आनी आमी गांवांतल्यान जे रिप्रेझेंटेटिव्स काडल्या ते आमी त्या ऑफिसरा मेरेन पावोवंक शकतले. हो आमकां आतां कॉन्फिडन्स येयलो की एटलिस्ट आमची लोकांचे प्रश्न तेंच्या मेरेन पावोवंक शकतले. सो हांगाच्यान आतां फुडें जें कितें आसा पळय तें हांगासर हॉस्पिटलाचें काम चालू आसा. आमकां तेंच्यान दाखयलें जायते कडेन मशिनरी येयल्ली आसा हांगासर. रेडियोलॉजी सारक्या डिपार्टमेंटान मशिनरी आसा, तेंच्यान दाखयली आमकां मशीन आसा थंयसर. पूण तें चालू जावपा खातीर म्हणटा तें टायम वयतलो आनी फूल फ्लॅज जर हॉस्पिटल जायसर आमी रावतले जाल्यार तेतूनय परत डिले जातलो. तें नाका आमकां की फूल फ्लॅज जायसर रावा, परत 6 म्हयने रावा आनी मागीर सगळें करा. एटलिस्ट आतां जर स्टार्ट जाता कितें तरी OPDs थोड्यो आनी कॅज्युअलिटी जर वांगडा मेळटा जाल्यार ऑफकोर्स तेंच्यांनी करचें. तेंचे जे कितें कार्यक्रम कितें करूं सोदता 2 तारखेक पळय तेच्या बद्दल आमचें कांय ना. आमचें एकूच हें आसा मत की पेडणेकारांक हांगासर फूल फ्लॅज सर्विसीस मेळच्यो, तेच्या खातीर OPD वांगडा हांगासर कॅज्युअलिटी चालू जावंक जाय. येस, थँक्यू. आयचे हे हॉस्पिटल जे चालू करूंक सोदतात 2 तारीख हे टोटल इनकम्प्लीट हॉस्पिटल आसात. कारण की फक्त OPDs आसतले. बारीक पळोवंक गेल्यार सोनोग्राफी जर कोणाक करूंक जाय जाल्यार ती वेवस्था हांगासर ना. एक्सरे मशीन जशें जोजे बाबान सांगलें की हांगासर बसोवपाक तांकां आनीक 1 म्हयनो लागतलो. सो इन शॉर्ट हांगासर सकाळचे OPDs चालू जातले, कॅज्युअलिटी कितें आसची ना आनी जर कितें कॉम्प्लिकेशन्स जाल्ले जाल्यार तांकां सगळे पेशंटाक रिफर जातली GMC आनी हितून म्हापसा आजिलोन. सो आमचो प्रश्न फक्त कृती समितीचो प्रश्न इतलोच आसा की तुमी 2 तारीख कसली घाई करूंक सोदतात.
सो आमी कितें म्हणटात, जर तुमी 2 तारीख ओपीडी चालू करतात हितून जाल्यार चालू करात, म्हटल्यार इनॉग्रेशन करूंक नाका. कारण की एक पार्टी हांगासर लागलेली आसा आनी जो करंट आमचो चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणीनूच ते इनॉग्रेशन केल्लेलें 3 वर्सां पयलीं. सो आमचो फक्त मागणी एक आसा की तुमी ग्रँड इनॉग्रेशन मागीर करात, म्हटल्यार सध्या ओपीडी चालू आसुनीत पयलीं सगळे सुविधा ते लोकांक पुरयात आनी ते सुविधा सगळ्यांक लोकांक दियात. कारण की हे सुविधा दिवपाक हांकां 4 ते 5 म्हयने आनीक सुबेज लागतले. सो हेंची घाई गडबड कित्याक आसा ती कळना. दुसरें म्हणजे इन्स्पेक्शन. जेन्ना एक इन्स्पेक्शन जाता हॉस्पिटलाचें तेन्ना हेल्थ डिपार्टमेंट खंय आसा, हेल्थ मिनिस्टर खंय आसा? इन्स्पेक्शन जाताना साद्या रिजनाक हेल्थ मिनिस्टर जेन्ना तुमकांच खबर आसतली हांगासर कसलो तरी शिबीर जाल्लो, ते शिबिराचें उद्घाटन करूंक येयल्लो हेल्थ मिनिस्टर, जाल्यार आतां हेल्थ मिनिस्टर खंय न्हिदला? हेल्थ मिनिस्टर कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना? तो आपले जबाबदारी पासून कित्याक पळटा? हेल्थ मिनिस्टराचो एक सुद्दां स्टेटमेंट येयना ह्या बद्दल ना. तेजी एक्चुअली इट वॉज हीज रिस्पॉन्सिबिलिटी. तेणी हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करूंक जाय आसलें, तेवूय डॉक्टरांक घेवन, लोकांक न्हू. कारण की पळोवंक जाय आसलें फेसिलिटी कितें आसा. कित्याक फाल्यां जर कितें जालें जाल्यार कोण आन्सरेबल? हेल्थ डिपार्टमेंट आन्सरेबल आसतलो काय आमी चीफ मिनिस्टराक विचारपाचें? सो सिरियस तेंच्यांनी सगळ्यांनी सिरियसली घेवपाचें. लोकांक कडशी खेळ करपाचो न्हू. जे 2,000-2,500 लोक तितून रस्त्यार उतारलेले ते बश्टेच उतरोंक ना. सगळ्यांक खबर आसा की आपली कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी ती. त्याच प्रमाणे हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हेंच्यांनीय आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय आनी हेल्थ मिनिस्टरान हेजेर पूर्णता एक स्टेटमेंट काडूंक जाय. आनी 2 तारीख जे इनॉग्रेशन जाता ते कसलें इनॉग्रेशन जाता? ओपीडींचें इनॉग्रेशन जाता, ह्या हॉस्पिटलाचे बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन जाता काय आनी कसलें ऑपरेशन आनी कसलें इनॉग्रेशन करता ते? ऑपरेशन थिएटर म्हणटात ते लागतले आनी 4 म्हयने, मागीर तेच्या फुडें डॉक्टर अपॉयंट जातले, तेच्या फुडें ते फंक्शनेबल जातले. कसली फकाणां चालू आसात ही? सो आमी सरकाराक आमचो इशारो आसा, 2 तारीख ते इनॉग्रेशनाच्या भानगडीन पडोंक नाकात. टोटल कंप्लीट करात. 3 म्हयने लागोनी 4 म्हयने लागोनी आमी रेडी आसात रावपाक. म्हटल्यार ते फूल फ्लॅश रेडी करात आनी मागीर ते चालू करात. आनी दुसरी मागणी म्हणजे आमची आसलेली की ते टोटल GMC लिंक आसलेली, जशें जुजय बाबान सांगलें, जे नोटिफिकेशन काडला तेजेर डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसूय आसा. डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस आनी GMC हे दोनूय सेपरेट एंटिटी आसात. जरी ते एकाच हेल्थ हितूनच्या हेल्थ अंडराचे येतात तरी पूण ते सेपरेट आसा. सो ह्या प्रश्नांची उत्तरां ह्या सरकाराक दिवकूच जाय. थँक्यू. स्टँड फूल फ्लॅज हॉस्पिटल जे 3 म्हयने म्हणटात 3 म्हयन्यान सुरू करा. आमची जे आमी उपोशण 28 तारखेच्यान सुरू करपाचे आसले ते आमी फुडें धुकल्लेले, कित्याक 30 तारखेक इनॉग्रेशनाचे हेंच्यांनी 2 तारखेर व्हेले म्हणून. आनी आमी तांकां डेट दिले 31 तारीख मेरेन हेची क्लॅरिटी सगळी जावनी म्हणून. जर जायना जाल्यार 1 तारखेच्यान आमचे इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक सुरू जातलो. कॉन्ट्रॅक्टर असतात, फॉर एक्झाम्पल आसा कॉन्ट्रॅक्टर, त्यांच्यानी आपली सोसायटी काढू येतात. आम्ही काढून तितून आमकां खरोच साथ दितले काय अशी खंय तरी गोष्ट आसा जाल्यार फुडें सराक अभ्यास करपाक आनी ही आसा तेचे पयलूच सांगलो तेंच्यांनी कशें आपूण जाल्यार एक्झाम्पल अभ्यासात हांव म्हजें नांव जुजे लोबो. तुवें हॉस्पिटल कृती समितीचो कन्व्हेनर. तुवें हॉस्पिटल कृती समितीन गेली 2 वर्सां जे हॉस्पिटल सुरू जावचें हेजे खातीर वावर करता. ही समिती सगळ्या पेडणेच्या लोकांची. जे हॉस्पिटल बांदला ते हेतूनच ते सुरू जावचें. आतां आयकूंक येता ते भाशेन आयकूंकूय न्हय, ते काल डिक्लेरूय केला सीएमान की 2 तारखेर हॉस्पिटल सुरू करता म्हणून. आतां 2 तारखेर सीएम कित्याक सुरू करता? तेजी टेंडरां जी काडली आसा, जी हॉस्पिटलाची मेन टेंडर्स आसा, स्टेरायल सिस्टम, मागीर मेडिकल गॅस आनी ऑपरेशन थिएटर्स, हाजी टेंडरांक हातून वर्क ऑर्डर जावंक ना. ताका 3-4 म्हयने तांकां पिरियड आसा कंप्लिशनाक. म्हणटकच तेजे पयलीं हे हॉस्पिटल कित्याक सुरू करता हें कळना. सुरू करता म्हणल्यार हेजे 9 ऑक्टोबर 2021 प्रेझेंट सीएम जो आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणेंच हेजें इनॉग्रेशन केल्लें इनकम्प्लीट हॉस्पिटलाचें. आतां परतून 2 तारखेर इनकम्प्लीट हॉस्पिटल कित्याक सुरू करता? हो एक कांय हें ना. म्हणजे तो हॉस्पिटल आमी म्हणटा कितें, तुमी हॉस्पिटल 3 म्हयने जाय न्हू, 3 म्हयन्यात जातूंत ग्रँड ओपनिंग करा, ग्रँड इव्हेंट करा. आतां जर हांगासर केलें वार्ड तुमचे सारकें आसचें ना, जस्ट ओपीडी जातली. ओपीडीन एक मनीस थंय म्हणजे ताका आसा तेच चलतलें, ताका रेफर करचो पडटलो खंय तरी. एक्सरे ना, एक्सरे करपाक आनी 1 म्हयनो लागता हांगासर. आतांच तेंच्यांनी ते एक्सरेचो जो रूम आसा त्या रुमान डायलिसीस जातली, ती डायलिसीस शिफ्ट केल्या. म्हणटकच तो आतां 1 म्हयनो ताका जाय तांकां ते रेडिओलॉजीचे सगळे हे बसोवपाक. आतां घाई कित्याक करता हें कळना.
आणि दुसरो डिमांड आसलो आमचो की तांच्यांनी नोटिफिकेशन काडला की हे जीएमसी अंडर चलतले म्हणटा पूण नोटिफिकेशन क्लॅरिटी ना ती क्लॅरिटीचे नोटिफिकेशन परतून काडूंक जाय तांच्यांनी हेजो इंचार्ज कोण आसतलो ते म्हणटा की मेडिकल सुप्रिटेंडंट हेजो इंचार्ज आसतलो पूण ताची नोटिफिकेशन जाय आमचे क्लॅरिफिकेशन आमकां जाय रिटर्न क्लॅरिफिकेशन जाय ते ना हे जर जालें तर तांकां इनडायरेक्टली तांच्यांनी ओपीडी सुरू करूं येता कित्याक ऑलरेडी तांच्यांनी इनॉग्रेशन जाते 21 जाल्लें आसा जे इनॉग्रेशन म्हणटा ते फूल फ्लॅज सगळीं कामां जातकूच जावपाक जाय आयज कितें जालें तेच मेळ्ळें की आमदारान हे आपयले इन्स्पेक्शनाक आपयले म्हणून आमी येयल्ले पण आमदार आयज पावूंक ना हांगा म्हणटूच ताजेर आमी चड कांय कॉमेंट्स करूं शकना सर आतां तेंच्यांनी स्टाफ जो आमी 21 आमचे जे 2 वर्सां फाटीं हें जाल्ले पळय तेन्नासान आमी सांगत आसा तांकां की जे टेंडर्स काडा म्हणत कित्याक ताका 21 सँक्शन दिल्ली आसली जी आतां टेंडर्स काडल्या ताका आमी ताका ते आतां ते टेंडर काडपाक रेडी नासले पूण कशी करून आतां फायनली तांच्यांनी काडली 30 डिसेंबराक एक टेंडर जाले दुसरे 9 जानेवारीक जाले पण ताका 4 म्हयन्याचो ते ऑफिशियली ताका पिरियड आसा काम कंप्लीट करपाक म्हण ते म्हणटा की आमी 3 म्हयन्या भितर ते कंप्लीट करून घेतले बरी आसा गजाल 3 म्हयन्या भितर मागीर 3 म्हयने कंप्लीट जातकूच ऑपरेशन इनॉग्रेशन करा न्ही आतां तुमकां आयचे जर तुमचे हैसरल्या बारीक कामांक किंवा एक सोसायटी जर काडली तुमी कित्या खातीर एम्प्लॉयमेंट सोसायटी जाल्यार तुमचे लोक कामाक लागतले म्हणून जर ती सोसायटी काडपा खातीर म्हणजे एक्सपिरियन्स आसलेले मांद्रेकर सर आसा हांगा विवेक सर आसा आणि तुमकां एक्सपिरियन्स आहा सोसायटी काडपाचो जाल्यार खबर ना पूण आसा जाल्यार बरी गजाल जर जेंकां एक्सपिरियन्स आसा सोसायटी काडपाचो बी जाल्यार जर आमी पेडण्या खातीर जर ती सोसायटी काडली जाल्यार आमचे जर हयसर जो स्टाफ घेतले तो आमकां तांकां सांगूंक मेळटलो की आमचो स्टाफ घेया म्हणून एटलिस्ट कोण आमचे स्कील लेबर ना तांकां तरी त्या कामाक आमकां दिवपाक मेळटले अशी जी कमिटी काडपा खातीर जांकां दिसता आपली नांवां भितर घालची तेंच्यांनी नांवां दिवची तुळशीदास राव हेतून मातशी तुमकां एक्सपिरियन्स आहा हेतूंतलो जिनोंतलो म्हणटकरी ती नांवां जर कोणाक दिसता तेंच्यांनी आपली नांवां मातशी घेवची तुमी कोणाक दिसता लेबर रिक्रुटमेंट सोसायटी काडया काय ना ही आदी आमी ठरवूया म्हाका भितरला कांयच खबर ना म्हणून सांगता चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी आसा उदाहरणार्थ MTS आम्ही आता सुरू करतात ओपनिंग करता 2 आम्ही आमचो म्हाका दिसता हे जे सगळे हांगा येयल्ले आसात पळय वेलकम करपाकूच येयला ओपनिंगाक प्रोवायडेड पळय बरी गोष्ट आमची जाल्यार ती जेम्स लिंग जाल्यार सगळे डॉक्टर जे आसात जेम्स हांगा ओपीडी सगळे सुरू जातले सर्वीस मेळटली कमल कर कॅज्युअलिटी जर आमकां जर मेळना खंय म्हणटा म्हाका दिसता खंय तरी हे जाल्लें कारण इमर्जन्सी ती भायरूच रावता इमर्जन्सी आमकां स्टार्ट करपाक आमी ओपीडी स्टार्ट करतात पूण आमी गॅरंटी दिवंक की विथीन 1.5 मंथ स्टार्ट जातली ना हांव बी पळय जाता न्हू तुमी ओपीडी ही जाय नो डावट पूण कॅज्युअलिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आमचो कितें सहकार्य लागता पळय न्हू तो आमी तुमकां दिता आमी तुमकां 2 तारखेक ओपनिंग करपाक म्हाका दिसता कोणाचो काय ऑब्जेक्शन ना रेडी पळय तो टेंडर ही काय दिता तेका लागून अदरवायज आमकां काय प्रॉब्लेम जाता इवन जर स्टाफ आसा पळय ते 15 दिसां भितर जातले पूण ते एक्सरे रूम हे बी करपाक आमकां 1.5 म्हयनो जालो तेका लागून आमी मातशें डिले करता हांव तुमकां हायर सायड म्हणटा तेच्या पयलीं जातली ओपीडीचो जो पेशंट येतलो पळय इतलो सिरियस आसचो ना इतलो इमर्जन्सी आसचो ना तो कोणी येवन बाबा X-ray and casualty so we take care for this interim period. Start केली without X-ray. So ताका X-ray काडपाक जाल्यार मागीर परतून ताका विचारून चलो फाटल्यान बरें. So let's wait for this one now. Let's start. Yes. कशें आसा पळय आमी फुडले तुवें हॉस्पिटला कडेन आमी जमलेले आसात आनी इन्स्पेक्शन आसलें
तर खुबशे लोक हांगासर जमलेले मोठ्या संख्येन उपस्थित असले बरोबर लोकांक सगळ्यांक गरज आसा हॉस्पिटलाची की बेगीन बेगीन ते स्टार्ट जावचे आनी लोकांक ती सुविधा आसा जे लोक आमचे आतां कितें जालें जाल्यार आमकां बांबोळे नाल्यार म्हापशा वयचें पडटा मेडिकलान बांबोळे वयचें पडटा ते खातीर लोकांची आमची सगळे पेडणेकारांची आनी सगळे आमच्या जनतेची एक इच्छा आसली की आमचें हे हॉस्पिटल खूब तेंप जालो 12 बांदलें आनी आतां 10-15 वर्सां जालीं ते स्टार्ट जायना ते खातीर स्टार्ट आमी करपाचे आमच्या आमदारान खूब सपोर्ट करून हे आपले एक जबाबदारी घेवन तेणी 2 तारीख ओपनिंग करपाचें आयज थारायल्लें आसा त्या प्रमाणे 2 तारीख हॉस्पिटल सुरू जावंक जाय अशी सगळ्यांची इच्छा आसा काही थोडे लोकांचे अशें आसता की बाबा ते नाका अशें आसा तशें आसता पूण तरी पूण हांव तांकां सांगूंक सोदता की आमी ते 2 तारीख आहा ती 2 तारीख आमी इनॉग्रेशन करया आनी जेणे करून फुडें कितें फॅसिलिटी आसा एक ओपीडी सुरू करता कॅज्युअलिटी सुरू करपाचें आसा ऑलरेडी डायलिसीस थंय चालू आसा ते खातीर ते फुडले जे हॉस्पिटलान कितें कितें सोयी आहात ते तेंच्यांनी आमकां दोतोरांनी आमदारांनी आमकां इन्शुरन्स केला की ते फुडें हळू ते फुडल्या 1-2 म्हयन्यांनी ते फूल फ्लॅश हॉस्पिटल सुरू करपाची तेंचो प्रयत्न आसा ते खातीर हांव लोकां कडेन मागता 2 तारीख तुमी सगळ्यांनी जमा आनी हे हॉस्पिटल आमी सुरू करच्या खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट करया आनी हे हॉस्पिटल बऱ्या तरेन चलोवचें आनी आमचे लोक जे आहा ते कोण शीक पडटलो कोण कितें जातलें एक्सिडंट हांकां सगळ्यांक बरी सुविधा मेळत एक जो तेंचो एक घात जावचो न्हू अशा परिस्थितीन हे हॉस्पिटल सुरू करचें आनी डॉक्टरांनी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो सरकारानूय सपोर्ट करचो आनी हे 2 तारीख मोठ्या उत्सवान आमी हे हॉस्पिटल सुरू करया अशें हांव सगळ्या जनते कडेन मागता धन्यवाद जर तुमच्या हैसरल्या बारीक कामांक किंवा एक सोसायटी जर काढली तुम्ही कित्या खातीर एम्प्लॉयमेंट सोसायटी जाल्यार तुमचे लोक कामांक लागतले म्हणून जर ती सोसायटी काडपा खातीर म्हणजे एक्सपिरियन्स असलेले मांद्रेकर सर आसा हांगा विवेक सर आसा आनी तुमकां एक्सपिरियन्स आहा सोसायटी काडपाक जाल्यार खबर ना पूण आसा जाल्यार बरी गजाल तर जेंकां एक्सपिरियन्स आसा सोसायटी काडपाचो बी जाल्यार जर आमी पेडण्या खातीर जर ती सोसायटी काडली जाल्यार आमचे जर हयसर जो स्टाफ घेतले तो आमकां तांकां सांगूंक मेळटलो की आमचो स्टाफ घेया म्हणून एटलिस्ट कोण आमचे स्कील लेबर ना तांकां तरी त्या कामाक आमकां दिवपाक मेळटलें अशी जी कमिटी काडपा खातीर जांकां दिसता आपली नांवां भितर घालची तेंच्यांनी नांवां दिवची तुळशीदास रावते तूं मातशी तुमकां एक्सपिरियन्स आहा हितूंतलो जिनोंतलो म्हणटकरी ती नांवां जर कोणाक दिसता तेंच्यांनी आपली नांवां मातशी घेवची तुमी कोणाक दिसता तेंची नांवां घे लेबर रिक्रुटमेंट सोसायटी काडया काय ना ही आदी आमी ठरवूया म्हाका भितरला कांयच खबर ना म्हणून सांगता सांगा कोण कोण हुयेज इंटरेस्ट चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी आसात उदाहरणार्थ MTS म्हजें नांव जुझे लोबो तुवें हॉस्पिटल कृती समितीचो कन्व्हेनर तुवें हॉस्पिटल कृती समितीन गेली 2 वर्सां जे हॉस्पिटल सुरू जावचें हेजे खातीर वावर करता ही समिती सगळ्या पेडणेकार पेडणेच्या लोकांची जे हॉस्पिटल बांदलां ते हेतूनच ते सुरू जावचें आतां आमी आतां आयकूंक येता ते भाशेन आयकूंकूय न्हय ते काल डिक्लेरूय केला CMान की 2 तारखेर हॉस्पिटल सुरू करता म्हणून आतां 2 तारखेर CM कित्याक सुरू करता ताजी टेंडरां जी काडली आसा जी हॉस्पिटलाची मेन टेंडर्स आसा स्टेरायल सिस्टम मागीर मेडिकल गॅस आनी ऑपरेशन थिएटर्स हाजी टेंडरांक आजून वर्क ऑर्डर जावंक ना ताका 3-4 म्हयने तांकां पिरियड आसा कंप्लिशनाक म्हणटकीर तेजे पयलीं हे हॉस्पिटल कित्याक सुरू करता हें कळना सुरू करता म्हणल्यार हेजे 9 ऑक्टोबर 2021 प्रेझेंट CM जो आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणें हेजें इनॉग्रेशन केल्लें इनकम्प्लीट हॉस्पिटलाचें आतां परतून 2 तारखेर इनकम्प्लीट हॉस्पिटल कित्याक सुरू करता हो एक कांय हें ना म्हणजे तो हॉस्पिटल आमी म्हणटा कितें तुमी हॉस्पिटल 3 म्हयने जाय न्हू 3 म्हयन्या जातूंत ग्रँड ओपनिंग करा ग्रँड इव्हेंट करा आतां जर हांगासर केलें वार्ड तुमचे सारकें आसचें ना जस्ट OPD जातली OPDन एक मनीस थंय म्हणजे ताका आसा तेच चलतलें ताका रेफर करचो पडटलो खंय तरी एक्सरे ना एक्सरे करपाक आनी 1 म्हयनो लागता हांगासर आतांच तेंच्यांनी ते एक्सरेचो जो रूम आसा त्या रुमान डायलिसीस जातली ती डायलिसीस शिफ्ट केल्या म्हणटच तो आतां 1 म्हयनो ताका जाय तांकां ते रेडिओलॉजीचे सगळे हे बसोवपाक आतां घाई कित्याक करता हें कळना आनी दुसरो डिमांड आसलो आमचो की तांच्यांनी नोटिफिकेशन काडलां की हे GMC अंडर चलतलें म्हणटा पूण नोटिफिकेशन क्लॅरिटी ना ती क्लॅरिटीचें नोटिफिकेशन परतून काडूंक जाय तेंच्यांनी हेजो इन्चार्ज कोण आसतलो ते म्हणटा की मेडिकल सुप्रिटेंडंट हेजो इन्चार्ज आसतलो पूण ताची नोटिफिकेशन जाय आमचें क्लॅरिफिकेशन आमकां जाय रिटर्न क्लॅरिफिकेशन जाय तें ना हे जर जालें तर तांकां इनडायरेक्टली तांच्यांनी OPD सुरू करूं येता कित्याक ऑलरेडी तांच्यांनी इनॉग्रेशन जाचें 21 जाल्लें आसा जे इनॉग्रेशन म्हणटा तें फूल फ्लॅश सगळीं कामां जातकूच जावपाक जाय आयज कितें जालें मेळ्ळें की आमदारान हे आपयले हांगासर इन्स्पेक्शनाक आपयले म्हणून आमी येयल्ले पूण आमदार आयज पावूंक ना हांगा
म्हणटच ताजेर आमी चड कांय कॉमेंट्स करूं शकना आता तेंचे स्टाफ जो आमी 21 आमचे जे 2 वर्सां फाटीं हें जाल्ले पळय तेन्नासान आमी सांगत आसा तांकां की जी टेंडर्स काडा म्हणत कित्याक ताका 21 सँक्शन दिल्ली आसली जी आतां टेंडर्स काडल्या ताका आमी ताका ते आतां ते टेंडर काडपाक रेडी नासले पूण कशी करून आतां फायनली तांच्यांनी काडली 30 डिसेंबराक एक टेंडर जालें दुसरें 9 जानेवारीक जालें म्हणजे ताका 4 म्हयन्याचो ते ऑफिशियली ताका पिरियड आसा काम कंप्लीट करपाक म्हण ते म्हणटा की आमी 3 म्हयन्या भितर ते कंप्लीट करून घेतले बरी आसा गजाल 3 म्हयन्या भितर मागीर 3 म्हयने कंप्लीट जातूच ऑपरेशन इनॉग्रेशन करा न्ही आता तुमकां आयचे कॉन्ट्रॅक्टर असतात फॉर एक्झाम्पल आसा कॉन्ट्रॅक्टर त्यांच्यानी आपली सोसायटी काढूं येता आमी काडून तितून आमकां खरोच साथ दितले काय अशी खंय तरी गोष्ट आसा जाल्यार फुडें सराक हरकत ना अभ्यास करपाक आमी ही आसा तेचेर पयलोच सांगलो तेंच्यांनी क्वेश्चन आपण जरा एक्झाम्पल अभ्यासात तुमकां